गोवा ट्रेड युनियन कॉन्फेडरेशनाक एफिलेटेड असलेले ऑल गोवा लायफ सेविंग गार्ड्स युनियनाच्या मार्फत आजची ही जी प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा आमी ती हांगासर आयोजीत केल्लेली आसा. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साचो मेन उद्देश असो आसा की लायफ सेविंग गार्ड्स जवळ जवळ 400 लायफ सेविंग गार्ड्स यांच्यानी मोठो संघर्ष करून 8 महिन्याचे सातत्यान रस्त्याचेर मोठे जन आंदोलन उबारून मुख्यमंत्र्या कडल्यान जे आश्वासन पत्रान पाडून घेतलेले त्या आश्वासनानुसार मुख्यमंत्र्यांनी आमचो जो प्रश्न सॉल्व करता म्हणून सांगलेलो तो प्रश्न अजून सुटावो जाल्लेलो ना. ह्या पयलीं आमी मुख्यमंत्र्यांक आनी सरकाराक मिडियाच्या मार्फत आणि प्रत्यक्ष भेट घेऊन सुद्धा आम्ही त्यांना सांगलेले आसा की वी आर विथ द गव्हर्मेंट, आम्ही सरकारा बरोबर आसात. याचो अर्थ असो न्ही की सरकार कितेंय करतले आमकां फटींगपणां करून आमचे म्हणजे कसले ते बोळवण करतले आणि आमचो हो प्रश्न जो आसा आपणाक दिल्ले आमकां जे दिल्लेले आश्वासन जे आसा पळय ताका मूठ माती दितले असो त्याचो अर्थ जायना. जे सहकार्य सरकाराक जे आमी दिल्लेले आसा दॅट कोऑपरेशन इज इनफॅक्ट अ रेसिप्रोकल कोऑपरेशन आणि एक रेसिप्रोकल कोऑपरेशन असल्या कारणान आम्ही सरकारा कडेन ज्या पद्दतीन सांगलेले म्हणजे न्याय्य पद्दतीन शांततेच्या मार्गांतल्यान लोकशाही पद्दतीन आणि कसलेच वायलन्स न करता जो आमचो प्रश्न आम्ही सरकाराच्या समोर मांडलेलो आसा ते तशेंच हेचे फुडें व्हरतले. सरकारान आमकां सांगलेले 1-2 म्हयन्याचो टायम मागलेलो, पण दुर्दैवान किंवा सरकाराच्या सुदैवान जे फाटले जे 7 महिने जे आसा ते कोविडान गेले आणि मुख्यमंत्र्यांक सुद्धा इन द मीन वायल जी कोविडची जी आसा एकंदर कोरोनाची जी आसा ती लागण जाल्ल्या कारणान हो प्रश्न जो आसा तो फुडें धुकल्लेलो आसा. लास्ट जेन्ना मुख्यमंत्र्यां कडेन जी मिटींग जाली तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हो प्रश्न तुमचो आसा ह्युमन रायट्स म्हणजे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटा मार्फत सोडटा, पण त्या संदर्भांतल्यान जी मिटींग जावन जे ठोस कशा पद्दतीन जे सोडटा आणि जे लायफ सेविंग गार्ड जे आसा पळय तांकां प्रायोरिटी दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे काय भितर शिथिलता दिवपाक जाय आसली पळय त्या संदर्भातली जी प्रक्रिया जी आसा ती त्या संदर्भान तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्यान अजून काय सांगलेले ना. 400 लायफ सेविंग गार्ड्स आमचे आसा. दृश्टी जी आसा ती भ्रश्ट म्हणून ताका घरा धाडपाचें सरकारान ठरयलें, पण खंय तरी बाबा अडचण जावंक जायना. ट्युरिजम सिजन वन पीक आसल्या कारणान दृश्टीचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो तो कांय तेंपा साठी वाडयलो. आता कॉन्ट्रॅक्ट वाडयल्या कारणान तो कायम स्वरूपाचो कॉन्ट्रॅक्ट ना, एक्सटेन्शन जो आसा ते म्हणजे जी दृश्टी लायफ सेविंग जी कंपनी जी आसा प्रायवेट लिमिटेड ही कंपनी जी आसा ही बेकायदेशीर आसा हे सिद्ध जाल्लेलें आसा. तेंच्यांनी काम जे ती जी सेवा दिता इतकी म्हणजे महागडी जी सेवा सरकाराक जी दिता पळय भितर डिफिशियन्सी आसा म्हणजे त्रुटी आसा आणि ताका लागून कितलेशेच लोकांचे लायफ गेल्ले आसा. ही सेवा जी आसा दृश्टी कंपनीक घरा धाडपाचें सोडून दृश्टी कंपनीचो कॉन्ट्रॅक्ट वाडयल्लो आसा आणि आमची सेवा जी आसा गरीब जे कामगार जे आसा गोंयचे तेंचे नोकरीचो प्रश्न जो आसा तो तसोच ताटकळत पडलेलो आसा. ताका लागून मुख्यमंत्र्यां कडेन मागता आमी जे सहकार्य दिल्लें आसा त्या सहकार्यानुसार सरकारान जाता तितलो आमचो प्रश्न जो आसा तो सुटावो करचो. फाटल्या फावट म्हणजे हो कोविड पिरियड सुरू जावच्या पयलीं आमची सीएमा कडेन एक बसका जाली आनी त्या मिटिंगेन सीएमान आमकां सांगलें की आमी हेजेर आतां एक सोल्युशन काडपाक जाय जाल्यार एक काडूं येता की हे जे लायफ सेविंग गार्ड आसा तांकां ह्युमन रिसोर्साच्या थ्रू आमी तेंचे खंय तरी आमी तांकां डेप्यूट करुया. पूण तेज्या खातीर एक आमी परत एकदां मिटींग घेवया आनी तितून कशें आसा हे लायफ सेविंग गार्ड आसा हे ट्रेन लायफ सेविंग गार्ड आसा ते बेश्टेच खंयच्यान तरी धरून हाडलेले न्ही आनी सगळे गोंयचे तरणाटे भुरगे आसा. तितून थोडे एजेड लोक आसा. पूण आतां हे सगळ्यांक आमी तर बरोबर एक नोकरी खंय तरी पोटाक तेंचे परत लायतले जाल्यार खंय तरी एक सुटावो काडपाक जाय. पूण तेज्या खातीर मागीर सीएमान कितें म्हटलें परत एकदां मिटींग घेवया आनी तितून कितें करुया आमी दृश्टीचे जे मॅनेजमेंट आसा तांकांय घेवन बसुया, बाकीचे जे कन्सर्न ऑफिसर आसा तांकां घेवन आमी एक जॉयंट मिटींग करून हाजेर एक सुटावो काडुया. पूण दुर्दैवान हे सरान सांगले ते प्रमाणे कोविडाच्या पिरियडान सगळें गेलें. परत कोविड पिरियड मातसो हे जाल्ल्या कारणान आमी म्हणजे आतां 1 वर्स जालें हे भुरगे विदावट जॉब आसा आनी तांचे आज परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. ताका लागून आमी परत एकदां सीएमाक मेळपाचो प्रयत्न केलो आनी पयर एक्चुली आमी अपॉयंटमेंट घेवपाक गेल्ले तर डायरेक्ट सीएमान मागीर आसा ते उलोवया अशें म्हटलें आनी आमचें हांवूच सर पावना हांवूच आशिल्लें मागीर भुरग्यांचे बरोबर आमी म्हाका वयचें पडलें
पूण थंय आमकां जें कितें जें आमकां हेजेर जें सोल्युशन जाय आसलें आमकां समाधानकारक तें आमकां मेळूं ना. आनी सीएमान सांगलें की हांकां आतां कितें आसा आपूण ह्युमन रिसोर्साच्या थ्रू 2000 पोस्ट काडटलो, खंय तरी ह्या भुरग्यांक एडजस्ट करुया. तांकां प्रॉपर जे प्रोसिजर आसता फॉलो करूनी प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो करूनी तांकां जी आसा एडवर्टायज येतकूच तेंच्यांनी ती आन्सर करूनी तेंचे जे इंटरव्यू आसा ते आन्सर करूनी आनी मागीर तांकां भितर घेता. पूण अशें जायना न्ही, खंय तरी हे भुरग्यांक डायरेक्ट खंय तरी हे लायफ सेविंग गार्ड बाबा अमके 400 आसा जावं 300 350 समज जी स्ट्रेंथ आसा तांकां खंय तरी वन शॉट तांकां घेवंक जाय, कित्याक ते ट्रेन लायफ सेविंग गार्ड आसा. आनी आमचें खरें म्हणल्यार पयलीं आमचें कितें आशिल्लें की सरकारान तांकां टुरिजम कॉर्पोरेशन आसा पळय, डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन, तेच्या अंडर तांकां घेवन तेंची बाबा सर्वीस दिवची तांकां. आनी हे दृश्टी जो आसा तो इतल्या कोट्यांनी 1000 कोटी रुपयाचो तांकां 5-5 वर्सां खातीर ते टेंडरींग जाता, तेणी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो वता. तो खंय तरी पयस करून हांकां डायरेक्ट बाबा सरकाराच्या थ्रू हांचो घेवचो आनी हांची सरकारी सर्वीस आसा तांकां रेग्युलरायज करचें, हो आमचो डिमांड आशिल्लो. पूण सीएमान आमकां सांगलें तें पॉसिबल ना, म्हण खंयच्या तरी कंपनी अंडरूच तांकां काम करचें पडटलें. पूण आतां जाता कितें, ह्युमन रिसोर्साच्या थ्रू हांकां घालतले आजून ते सगळे वेग म्हणजे खंयच आमकां दिशा अशी ना बाबा केन्ना जातले हे पोस्ट, केन्ना भायर येतले आनी ते केन्ना ते म्हटल्यार रस्त्यार उरले ते बेकार. तेणी कितें करप हो मोठो प्रश्न. म्हणून तेच्या खातीर आमी परत एकदां सीएमा कडेन आमी हे बघ गेले 8 दीस जाले आमी कंटिन्युअस अपॉयंटमेंट मागता, मेल केली आनी लेटरूय केलें, पूण आमकां आजून कांयच तेजो रिस्पॉन्स मेळूंक ना. म्हणून आज आमी एक प्रेसाच्या थ्रू तरी बाबा सीएमान आमकां हेजी दखल घेवची, परत एकदां एक सिरियस मिटींग जावन हो प्रश्न कसो सुटावो जातलो तेज्या कडेन एक सीएमान लक्ष घालचें. हाका लागून आमी प्रेस हांगा येयले आनी हे भुरगे जे आज तांकां नोकऱ्यो ना तेणी खंय वयचें हें सीएमान आमकां उत्तर दिवचें. कित्याक लायफ सेविंग गार्ड हे बेश्टे ना, हे ट्रेन आसा, हेका फुडले एक जे स्वता ट्रेनिंग दिवंक शकता अशे ट्रेनरूय आसा आमच्या कडेन. आनी तेंची ही स्कील खंय तरी तेंची यूज जावपाक जाय. ते आतां खंय तरी मल्टी टास्किंग जॉब ते तांकां दिवप म्हणजे तें एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क कशें तरी करतले अशें ना. हे स्कील भुरगे आसा तांकां खंय स्कील जॉब तांकां दिवपाक जाय. हे सीएमान हेजेर एक मातसो विचार करून आमच्या ह्या प्रश्नांक सुटावो दिवचो आनी बेगींतल्या बेगीन आमकां एक अपॉयंटमेंट दिवन आमच्या प्रश्ना कडेन तेणें लक्ष घालचें. कितले टोटल नंबर? सगळे पयलीं 400 आशिल्ले ते आसा, म्हणजे 350 तरी सामके आसाच आसा भुरगे. 350 न्ही? हय हय. आनीक आतां सद्या कितें करता ते? सध्या ते आता घराकडे आसा आनी कांय जाण थोडे जे आसा डेली वेजीस म्हणून काम करतात. कोण काम करता आतां? हां ना लायफ म्हणजे जे स्टॅटिस्टीक जे आसा दृश्टी ते खोटे स्टॅटिस्टीक दिता. तुम्ही जर ते प्रत्यक्षात पहिले प्रत्येक जो बीच म्हणजे एका टॉवर म्हणतात ते 2 किंवा 3 जाण आसा. रिक्वायरमेंट आसता त्यांची मोठी आसता, म्हणजे 15 जाण बी जंय आसपाक जाय किंवा 2 किंवा 3. आणि दुसरे कितें करतात, मुंबईचे त्यांचे जे आसा पळय बीच आणि थंयचे जे कार्य आसा ते गोंयचे कार्य आणि गोंयचे बिचा वयले म्हणून ते काम जे डायरेक्टली इनडायरेक्टली सोशल मिडियाच्या माध्यमान प्रोजेक्ट करता. सरकारी दरबार जे स्टॅटिस्टीक दिता सेवेच्या संदर्भात किंवा ते लागणारे जे इक्विपमेंट जे आसा इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतीत डेव्हलपमेंटच्या बाबतीत जे आसा सगळी खोटी माहिती आसा सरकारान दिता आणि मोठ्या प्रमाणात बिलां घेता. दुसरे जेंका ट्रेनिंग ना कळ्ळें, जेंका कसलेच एक्सपिरियन्स ना आणि जेंका आजून म्हणजे तांकां अजून चॅलेंजूय मेळूंक ना प्रॅक्टिकल जे काम करपाचें, कित्याक बिचारचे तशें अजून लोक ज्या पद्दतीन येवपाक जाय तशें ना म्हणून ते तांकां कामाचे एक्सपिरियन्स ना प्रत्यक्ष आणि स्कील नासतना तांकां भितर दवरलेले आसा. ब्रेक दिला? तांकां ब्रेक दिवना. कशें आसा की तेंचेर मोठ्या प्रमाणात अन्याय आणि अत्याचार जाता, तेंचे हॅरॅसमेंट जातले, तांकां बेर मिनिमम वेजीस दिवपाक जाय पळय ते मेळनासले म्हणून ते भुरग्यांनी काम सोडलेले. आणि दृश्टीक जे त्या प्रमाणे खरें म्हणजे दृश्टी जी आसा कंपनी ती ऑटोमॅटिकली डिजॉल्व जाता किंवा त्यांचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलेलो. तो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपल्या कारणान एक तर ह्याच भुरग्यांक घेवन गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान जी लोकांक लायफ सेविंगची जी आणि बिचाचेर जी सेवा दिवपाक जाय आसली पळय ती सेवा न दिता सरकारान तेंचोच कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा तो वाडयल्लो आसा, एक्सटेन्शन ऑफ द कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो आसा 2.5 वर्सांसाठी. केन्ना वाडयलो 2.5 वर्सां? जुलय म्हयन्यान वाडयलो तेंच्यांनी. आणि तेन्ना कशें आसा पळय तेन्ना आमी सगळे जे आसा आमचे कमिटमेंट आसले हे स्ट्रायक आसतना हे हे स्ट्रायकार आमी टुरिजम थंयच आसले, टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या भायर स्ट्रायक करता आनी भितरल्यान तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट वाडयलो त्याच दिसा. आणि आमकां खरें म्हणजे बोलण्यासाठी आपयता म्हणून सांगले. त्या पार्टीक आपयले आनी तेंच्यांनी कितें केलें आमकां थंय शांतता करून म्हणजे आमची बोळवण करून ते भायले भायरचे आसा पळय कॉन्ट्रॅक्ट एक्सटेन्शनाचें काम केलें. मोठे स्कॅम आसा हे.
नमस्कार. सगळ्यांक ह्या पत्रकार परिशदेक येवकार. पयर एक पत्रकार परिशद घेतलेली तेन्ना आमच्या पत्रकार भावांनी म्हाका एक प्रश्न विचारलेलो की कसिनोच्या बाबतींत कितें म्हणणें काय म्हणून, की तांकां अजून ट्रेड लायसन्स दिवना. जाल्यार हांवें उतर दिल्लें की सद्या दिवना, पूण हें सरकार कॉर्पोरेट लॉबी खातीर इतलें वावुरता की ते एका रातयान तांकां ट्रेड लायसन्स दितले म्हणून. आनी आमी पळयता पयर जाहीर केला की तांकां ट्रेड लायसन्स मेळटले म्हणून, कारण तेंचे कडल्यान रेवेन्यू येता. हो रेवेन्यू कोणाचो ही वेगळी गजाल, तें हांव मुखार सांगतां. आतां हो कॅसिनोचो आनी ट्रेड लायसन्साचो मुद्दो सांगपाचें कारण इतलेंच की सद्या गोंयांत गाजता तें सनबर्न दर वर्सा आमी पळयता की ते परवानगी दिवपा ना म्हणटा, आनी निमण्या वेळार तांकां सगळ्यो परवानगी मेळटा आनी सनबर्न गोंयांत जाता. ह्या वर्सा सुद्दां सनबर्न आयोजकांनी जर तांच्यांनी काल सांगून सुद्दां तरी पसून तांच्यांनी अनावन्स केला की ते डिसेंबर म्हयन्यात सनबर्न करतले म्हणून. परवानगी कोणा कडल्यान घेता हेजो कांयच आमकां ठाव कळना. आयोजक म्हणटा सनबर्न करतले, आरोग्य मंत्री म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना, मायकल लोबो बाब म्हणटा की आमी करपाक दिवपा ना, आनी बाबू आमगेले डेप्युटी सीएम आनी पर्यटन मंत्री म्हाका दिसता ते सद्या नाका म्हणटा, पूण मागीर निमण्या वेळार शो मस्ट गो ऑन म्हणटले आनी ताका सगळ्यो परवानगी दितले. सरकारा भितर समन्वय ना, कॉर्डिनेशन ना, हें हांगासरल्यान जाणून येता. म्हणजे एक मंत्री जातले म्हणटा, दुसरो आमदार जावपाना म्हणटा, कितें चल्लां हें कोणाकूच कळना. आमी प्रत्येक खेपे सांगीत आयल्या की सरकार लोकांक विचारिनासतना प्रकल्प गोंयांत हाडटा, पूण आतां आमकां अशेंय जाणून येता की सरकारांतल्या मंत्री आनी आमदारांक सुद्दां विचारिनासतना हे प्रकल्प जावं असले सनबर्न जावं दुसऱ्यो गजाली गोंयांत हाडपाक लागल्या म्हणून तांकां कांयच खबर आसना की कोणी परवानगी दिली. आनी आपल्याक आरोग्य मंत्री विश्वजीत बाब तर अशें म्हणटा की आपल्याक ह्याच्या बाबतींत कोणी विचारूं सुद्दां ना म्हणून. म्हणजे कोविडाचे येदे व्हडले पॅन्डेमीक गोंयांत आसतना, जगभरान आसतना, जेन्ना आमच्या मुखेलमंत्र्याचे आनी आरोग्य मंत्र्याचें कॉर्डिनेशन आसना, हाजे वयल्यानूच कळटा की आमी खंय वता ते. म्हणजे कोविड इतले गोंयांत वाडपाक हेच कारण की हांगेलें कॉर्डिनेशन ना, सरकारा भितरूच तांचें कॉर्डिनेशन ना. दर वर्सा एक ना एक कारणां खातीर सनबर्न जावपाना अशी चिन्ह दाखोवन दिता. एक वर्स सांगता की पुलिसांचे पयशे दिवना फाटल्या वर्साचे म्हणून आमी तांकां परवानगी दिवपाना, ते ड्यूज क्लियर केले शिवाय. एक वर्स म्हणटा की सरकाराचे ड्यूज आसा, अशें करून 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 आडयता आनी आदले दिसा सनबर्नाच्या आदले दिसा जावं 2 दीस पयलीं तांकां सगळी परवानगी दिता. आतां सुद्दां आमी पळयता की सनबर्नाचे पासीस, तिकेट्स तेंच्यांनी विकपाक चालू केल्या आनी ते म्हणटा की सरकार म्हणटा की आमी तांकां परवानगी दिवपाना. पूण दर वर्सा प्रमाण ह्याय वर्सा निमाण्या वेळार सरकार सगळी परमिशनां दितले आनी हे सनबर्न जातले. हे कित्याक घडटा तर कांय मंत्री आमदार हाका विरोध करता इतल्याच खातीर की तांचे कमिशन मातशें वाडचें म्हणून. परवानगी खंयच्यान येता, सनबर्न गोंयांत जातलो हे खंयच्याच मंत्री आमदाराक जर गोंयांत खबर आसना जाल्यार हे खंयच्यान येता. केंद्र सरकार थापता गोंयचेर तांचे निर्णय अशें जाणून येता, कारण गोंयांत कोणाकूच खबर आसना सनबर्न जाता म्हणून. सनबर्न अनावन्स करता की ते डिसेंबरान करता म्हणून.
म्हणजे हांगा सुद्दां आमकां अशें जाणून येता की केंद्र सरकार ढवळाढवळ करता, गोंयाचे तांकां कांयच पडलेलें ना, गोंयकारांचे कांयच पडलेलें ना, गोंयकारांक कसल्याच बाबतींत सरकार कांयच विचारिना, तांचें मत जाणून घेना आनी गोंयकारांचे भलायकेचे सरकाराक मात्तूय पडून वचूना. हांव सरकाराक इतलेंच सांगपाक सोदतां की गोंयकारांच्या आरोग्या कडेन खेळू नाका. कोविड गोंयांत इतले वाडपाक कारण म्हणजे सरकाराच्या भितर कोऑर्डिनेशन ना, आमच्या मुखेलमंत्र्याच्या आनी आरोग्य मंत्र्या भितर समन्वय ना, हें एक कारण आमकां प्रामुख्यान जाणून येता. आनी जर सनबर्न गोंयांत जालें जाल्यार वेगवेगळे कडल्यान लाखांनी लोक पर्यटक ह्या इव्हेंटाक येतले आनी तेन्ना हो कोविडाचो बॉम्ब आनी मोठ्यान फुट्टलो गोंयांत. म्हणून उपकार करून सनबर्न आमकां गोंयांत नाका. आनी जर दर वर्सा प्रमाणे तुम्ही अंत्या वेळार सगळे परवानग्यो दिवन परमिशन्स दिवन जर सनबर्न गोंयांत करतले जाल्यार हांव तुमकां याद करून दिता की ह्या फावट तुम्ही जर सनबर्न गोंयांत केलें जाल्यार गोंय तुमचे सगळ्यांचे सोंड बंद करतले. कार्यकर्त्यांच्या बळग्यार आणि मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या फुडारपणाखाला येता त्या 2022 जातले वेंचणुकेत आमी गोंयांत 21 वयर सीट जिखून हाडटले. कार्यकर्ते आणि मुख्यमंत्र्याची हजेरीत घोषणा करून वीजमंत्री निलेश काब्रालान वेंचणुकेचो बिगूल वाजयलो. कुडचडें केपेचे कार्यकर्ता शाळेंतल्यान भाजपान मिशन 2022 आरंभ केला. भाजपा 2022 वेंचणुकेची तयारेक लागला. ह्या हेतान कुडचडे केप्यां भाजपा कार्यकर्त्या खातीर गोवा प्रदेश भाजपा मंडळान 2 दिसांचें शिबीर दवरलां. मोदीचो आत्मनिर्भर भारत आणि गोंय भाजपाचो स्वयंपूर्ण गोंय हो संदेश मतींत दवरून वावुरया. भाजपाच्या वावुरप्यांच्या बळग्याचेर परत जैत मेळयतलेच, पूण विरोधकांच्या अफवांक बळी पडू नाकात अशें आवाहनय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केलें. भारतीय जनता पार्टी मिशन 22 फुडलें इलेक्शन जिखपाच्या तयारीच्या अनुसार भारतीय जनता पार्टी आयच्यान सुरू केल्लें आसा आनी आमी नक्कीच मिशन 2022 हे 22च्या पेक्षा चड मतदारसंघ घेवन पार करतले हाची म्हाका खात्री आसा. कुडचड्या मतदारसंघ हो सदोदीत भारतीय जनता पार्टीचो मतदारसंघ, ज्या मतदारसंघ कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर एकदा न्ही 4-4, 5-5 फावटी आमी ह्या मतदारसंघांतल्यान निवडून आयल्या. त्याच कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर परतूय एकदा 22 आमी मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले हाची म्हाका खात्री आसा आनी तेची तयारी जी आसा ती आयच्यान सुरू जाल्या. हांव चड वेळ न उलयता, हांव थोडक्यात म्हाजें उद्घाटनाच्या भाशेन सोंपयतलो आनी डायरेक्ट ट्रेनिंग सेशनाचेर येतलो. एक गजाल तुमकां मुद्दामून सांगता, अफवाक बळी पडू नाका. बरेच जाण जायत्यो गजाली जायत्यो अफवा पसरयत आसा. दुसरी गजाल, आमी जो संकल्प केला, माननीय मोदीजी जो संकल्प केला आत्मनिर्भर भारत, आमचो संकल्प स्वयंपूर्ण गोंय, तो पूर्ण करपा खातीर कार्यकर्तो आपापल्या परीन पूर्णता झटचो. निश्चितच गोंय जे आसा हें स्वयंपूर्ण जातलें हाची म्हाका खात्री आसा. कार्यकर्त्याच्या बळाचेर, गोंयच्या लोकांच्या बळाचेर गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आमी सगळे जाण झटतले आनी निश्चितच गोंय स्वयंपूर्ण जातलें हाची हांव खात्री बाळगिता. हांव ऑनरेबल सीएमाक आमचे कॉन्स्टिट्युशन वेलकम करता आनी ज्यो गोष्टी ऑनरेबल सीएमाच्या लिडरशिपा अंडर आमी सगळे काम करता, हांव तेजो मंत्री म्हूण काम करता, तशेंच आमचे सगळे बीजेपीचे गोंयभर कार्यकर्ते जे मार्गदर्शना अंडर बीजेपीचे मार्गदर्शन आनी सीएमाचे मार्गदर्शन अंडर काम करता, ताका हांव तोखणाय करूंक सोदता की यंग लिडरशीप आमच्या गोंयांत आसा आनी ज्यो गोश्टी गोंयांत गोंय आनी गोंयकारां खातीर करपाक जाय तो ऑनरेबल सीएम करीत आसा आनी करीत रावतलो. आनी इतले आमकां विश्वास आसा आमचे कार्यकर्त्याचे बलबतार आनी आमचे सीएमाचे लिडरशिपा अंडर की येता ते 2022 जेन्ना इलेक्शन जातलें आमी परतून 21 वयले सीट गोंयांत बीजेपीचे हाडटले हें आनी डावटूच ना.
गोवा 365 खातीर कुडचडच्यान प्रहर सावड्डेकार. भाजपा सरकाराचेर आनी तेच बरोबर खुद्द मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता वयले हल्ले वाडत आसात. एमपीटीत कोळसो येवपाचो बंद जालो जाल्यार गोंयकारांचे सगळे प्रॉब्लेम मिटतात अशें म्हणत माजी मंत्री सुदीन ढवळीकारान गोंयांत गाजतल्या विविध प्रश्नांचेर तेका सल्लो दिला. जाल्यार खुद्द मुख्यमंत्र्याच्याच मतदारसंघातले पालिकेत उदरगतीच्या नांवान भेदभाव चल्ला असो हल्लो सांखळी पालिकेच्या नगरसेवकांनी केला. बेळगांव ते पणजी येवपी NH4 हायवेचें वेवस्थीत नियोजन जालें जाल्यार महामार्गाक लागून एक्कय झाड मारपाची पाळी येवची ना मडकयचो आमदार सुदीन ढवळीकार म्हणटा. गोंयांत येतलो 4 पदरी मार्ग न्हयकारपाची गरज ना. अनमोडच्यान सकल वचपी 9 मिटरांचो अतिरिक्त रस्तो केलो जाल्यार हो प्रकल्प यशस्वी जाव येता अशें तेचें म्हणणें. 4 kVचे वीज प्रकल्पाक लागून झाडां कापची पडटात अशें कळटा पूण सगळे जाण वेगवेगळो आंकडो सांगतात. ताचेर आपणाक विधानसभेत चर्चा जाल्ली जाय ढवळीकारान सांगलें. पळयात. हो जवळ जवळ 70% प्रोजेक्ट कर्नाटका बंद जाला. ह्या मुवमेंटाक हो प्रोजेक्ट बंद करप हे म्हाका बरोबर दिसना. पूण एकूच काम करूं येता, आमकां कोळसो नाका. हो कोळसो जर आमी MPT 15 येवपाचो बंद केलो जाल्यार आमचे सगळे प्रॉब्लेम मिटता. जो रस्तो आजूच हांवें आयकला नॅशनल हायवे NH4 वीच स्टार्ट्स फ्रॉम बेलगाम कम्स टू पणजी, हो जो रस्तो आसा ताचें टेंडरींग प्रोसेस चालू आसा. कारण हो रस्तो म्हज्या वेळार आयिल्लो आनी तेन्ना 4 लेन आमी अनमोडच्यान सकल मोल्या पर्यंत 4 लेन दिवचो न्हय म्हणून थारिल्लो. आनी म्हाका दिसता गोवा बॉर्डर पर्यंत 9 मिटरांचो रोड केला वीच इज व्हेरी गुड. तुम्ही गोवा बॉर्डर टू गोवा आतां कर्नाटकाचे जे पुलीस हें आसा थंयच्यान गोवा बॉर्डर जवळ जवळ 6 किलोमिटर आसा आनी ही 6 किलोमिटर रोड इतलो बरो जाला आनी तो 9 मिटर आसा. तसोच रोड तो सकयल देवपाक आमचे कडेन 9 मिटर रस्तो आसा आनी तातूंतल्यान नुकसान कांय जायना. फक्त जे बारीक बारीक कलवट आसा ते बांदून घेवपाचे, झाडां मारपाची गरज ना. ज्यो रिटेनिंग वॉल्स आसा त्यो बांदून घेवपाच्यो आनी हो लोकांक बरो करून दिवपाचो. 12 मिटर पर्यंत हो रोड कांयच प्रॉब्लेम नासतना आमच्यांनी सकल पर्यंत करूं येता आनी मोलेच्यान मागीर येता आसतना तो 4 लेन आमचो करूं येता. तातूंत कांय मोठेशें नुकसान जायना. 400 kV ताजे बाबत तुमचें एक कमेंट. 400 kVचो जो प्रोजेक्ट आसा तातूंत भरपूर नुकसान झाडांचें जाता, एनवायरमेंट आनी तें अभयारण्यान जाता. आनी त्या खातीरूच डिस्कशन इन द एसेंब्ली हांवें मागिल्लें. म्हाका तेचें आन्सर जाय की कोणी 60,000 झाडां कापता म्हटल्यार, कोणी 80,000 कापता, कोण म्हणटा 1 लाख, पूण मंत्री म्हणटा 10,000 वयर झाडां कापना. म्हणून त्या खातीर ह्याचेर करेक्ट आमकां आन्सर मेळ्ळे शिवाय त्याचेर हांव कमेंट करूं शकना. सबका साथ सबका विकास अशें मोदीन जर सांगलां जाल्यार सांखळेचो आमदार आनी गोंयचो मुख्यमंत्री आसलेलो प्रमोद सावंत आपणाक जाय त्याच नगरसेवकांक घेवन कित्याक बसका घेता? असल्यांनी सांखळे विकास कसो जातलो? सांखळे पालिकेच्या नगरसेवकांनी जाप मागल्या. जाल्यार सांखळेचो मास्टर प्लॅन चालीक लावपा खातीर आपणे जी सुडाक धाडला अशें सांगून मुख्यमंत्री सांखळेकारांच्या दोळ्यांक पानां पुसता सांखळेचो आदलो सरपंच प्रवीण ब्लॅगनान आरोप केला. गोयचो CM एलोंग विथ रुलींग पार्टीचे कावन्सिलर एक मिटींग जाली आनी तातूंत विविध डेव्हलपमेंट्स ऑफ सांखळे हे घेतलेले गेले. म्हाका CMाक चेअरपर्सनाक आनी आमच्या चीफ ऑफिसराक क्वेश्चन करपाचो आहा की सांखळेच्या डेव्हलपमेंटाक आनी प्लॅनिंगाक आमची गरज आसा काय ना? आमकां इन्विटेशन न दिण्याचें कितें कारण आसा हें आमकां ताका विचारपाचें आसा. आनी म्हजो रिक्वेस्ट आहा तेंच्यांनी आमकां हो कित्याक घेवं ना किंवा आमकां कित्याक आफोवंक ना तें आमकां प्लीज सांगचें, किंवा तरी तेंच्यांनी अशी मिटींग आफोवची ज्या जाग्यार आमकां सगळ्यांक कॉन्फिडंटान घेवन फॉर बेटरमेंट ऑफ सांखळे फुडें वचपाक लागून आमकां कॉन्फिडंटान घेवपाचें. हांव म्हणटा जो प्लॅन मास्टर प्लॅन जो कोण म्हणटा आपूण तयार केल्लो आसा आनी तो फुडें जी सुडाक धाडलेलो आसा हे लोकांच्या तोंडाक दोळ्यांत पाणी लावं नाका. दोळ्याक पाणी लावं नाका. कित्याक ताका TCPची एप्रुवल जाय, म्युनिसिपालिटीची एप्रुवल जाल्या उपरांत TCPची एप्रुवल जाय त्या मास्टर प्लॅनाक. ती एप्रुवल अजून घेतलेली ना. जे प्रायवेट जमनी आसा थंय डेव्हलपमेंट चालू आहा. प्रत्येक आपलें घर बांदता, इल्लीगल बांदता, हरवळे पंचायत जावं किंवा सगळे म्युनिसिपालिटी जावं प्रत्येक जण डेव्हलपमेंट करता आनी हेंच्यांनी प्लॅन केला, व्हडलो प्लॅन केला. हे अशें करतले 42 मिटर्सचो रोड करतले, सगळे कागदी घोडे तेच्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगची एप्रुवल जाय आनी म्युनिसिपालिटीची मान्यता ना अजून पर्यंत जावचें ना.
जेन्ना आमचे पंतप्रधान म्हणटा सबका साथ सबका विकास, तेन्ना हो 50% घेता आनी विकास करपाक सोदता. हे शक्य जावचें ना. हांव सीएमाक विनंती करता की तेणें सगळ्या कावन्सिलरांक घेवन बसचें आनी खरो डेव्हलपमेंट करचो जर आसा, सांखळेचो विकास करचो आहा जाल्यार सगळ्या कावन्सिलरांक वांगडा घेवन तेंची कितें अडचणी आहा ती पयस करची आनी सांखळेक लागून रेव्हेन्यू हाडचो. आयज पगार घालपाक पयलीं फाटल्या दिसांनी हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी काही प्रश्न पेपराचेर माध्यमांतल्यान पब्लीक जाल्ले आसा. सीएमान त्या प्रश्नाचो धसको घेतलो काय कितें आनी ताबडतोब एक बैठक आपयली आनी त्या बैठकीन ऑपोजिशनचे जे कावन्सिलर्स आहा तांकां डावाळे गेले. जो पंचायतीन जो म्युनिसिपालिटीन भ्रश्टाचार चालू आसा तो भ्रश्टाचार थारतलो काय थारचो ना. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार आनी फोंडेच्यान कृष्णा नायक.